मोगचनो दैविक लोरेतीर मंदिर मुल्की तर्फेन तुमकां हांव स्वागत करता। जशें तुमी जाणात, हर एका सुनवारा सकाळीं 9 तावन दनपारां 2:45 पर्यंत 9 to 2:45 आमकां दैविक लोरेतीर मंदिरांत एका दिसाची रेतीर आसा। देखून तुमी येया, एका दिसाची रेतीर ह्या मंदिरांत करा आनी देवातावन विस्नार आशिर्वादां तुमचेर हर एका तेसावांचेर तुमी जोडा। नमान मरिये कृपेन भरले समुद्रजे संगाता श्रेयमित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेसू। भगवंती मरिये देवाची माये आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन, आमेन, आमेन। क्रिस्ताते मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयसो नियाळ बोव अपुरबायसो आनी तो आमी मोरये मायेचेर आसा करता। सबार जाणां ह्या दिसांनी सवालां करतात, मोरी कित्याक, मोरयेक मान कित्याक, मोरयेक फुलां कित्याक, मोरयेक तेर्स कित्याक आमी करसो। आनी जायतीं सवालां आमची भाव भयणी सबार जाणां आमचे कडेन विचारतात आनी जायते फावटी आमी कातोलिकां सयत असलीं सवालां वो असलो दुबाव आमकां आसा आनी मांयचेर मोरयेचेर आसलो मोग भावार्थ सांडून जायतीं जाणां पयस वेतात, विंगड सरतात। आयच्या नियाळांत आमी पळोवया, मोरयेक आमी कित्याक मान करी जाय, मोरयेचो आमी कित्याक मोग करी जाय, मोरयेचो पात्र सोडवोन कितें, आनी मोरयेच्या तेर्साचो वा कोंताच्या तेर्साचें भक्तीपण म्हळ्यार कितें, ह्या विशयांत आज आमी नियाळ करता। आतां पयल्यान पयलें म्हणटात इस्रायलाक पवित्र जाग्याक होली लँड थंयसर गेल्यार गलिलेयाचो सरोवर, त्या गलिलेया सरोवराच्या इल्लेशा पयस तडीतावन इल्लेशें पयस एक ऑर्थोडॉक्स देव टेंपल, ऑर्थोडॉक्स चर्च, थंयसर एक इगर्ज आसा आनी त्या इगर्जेंत आल्तरीच्या वयल्या कुशीर, आल्तरीच्या वयर एक गोपुरा, एक डॉम आसा आनी त्या गोपुरांत जेजू रायाचें पिंतूर तांणी सोडयलां। जेजू राय सर्गा संवसाराचो राय उंच सिंहासनार बसला, ताचे भोंवतणी 6 आंच बडवे ताची स्तुती करतात आनी तांचे सवय आसात 12 जण आपोस्तोल जेजू रायाक नमान करचे। तितलेंच त्या जेजू रायाक आमकां आपणूंक वा ताका लागीं सरूंक जायना, ते आमी त्या इगर्जेंत वयल्या गोपुरांत, आल्तरीच्या वयरच्या गोपुरांत पळयता। आनी त्याच इगर्जेंत आल्तरीच्या फाटल्या कुशीन एक अर्दो गोपुरा, हाफ डोम, एक अर्दो गोपुरा आसा आनी ताचेर थंयसर आसा सर्गा संवसाराची राणी मोरी माय। वयर सर्गा संवसाराचो राय आसा तर हांगासर आसा सर्गा संवसाराची राणी आनी तिच्या उस्क्यार आसा हो सर्गा संवसाराचो राय। ताका मेळोंक, ताका आपणूंक जायना, तो तिच्या उस्क्यार एक बाळोक जावन बसून आसा। तर पळया मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजूक आमी आज लागीं सरा जाय, जेजूक लागशिल्ल्यान वळख जाय, तर आमी मोरये मुखांतर मात्र वळखूंक शकता। मोरये मात्र जेजूक लागशिल्ल्यान वळखली एक व्यक्ती। मोरये शिवाय पापा जुआंव पावल II म्हणटा, मोरये शिवाय जेजूक लागशिल्ल्यान वळखली कोणूच नात। देखून आयच्या दिसा मोरयेचेर नियाळ। आतां पयल्यान पयलें मोरयेक आमी कित्याक मान करचो?
हांवें सांगचें जाल्यार हें सवालच आमी विचारूंक नजो. मोरयेक मान आमी करुना. मोरयेक उंच उबारलेलें देवदूतां प्रास व्हरतें स्थान, देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो देवा प्रास दुसरें, पूण देवदूतांच्या की व्हरतें स्थान दिल्लें आमी न्हय, बगार देवानच. कित्याक आमी बायबलांत पवित्र पुस्तकांत पळयता, देव बापान, देव पुत्रान आनी पवित्र आत्म्यान मोरयेक मान केला. आतां बापान केदाळ मोरयेक मान केलो. आमी पळयता मोरयेक बरी खबर हाडलेल्या वेळार गाब्रिएल बोडवो मोरये सरशी येता. लुकाचो वांजेलावस्वर 1:20-8, लूक 1:28. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां, नामान देवाचे कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा, ही उतरां कोणाची? ही उतरां बोडव्याची न्हय. कित्याक एक बोडवो जावं गाब्रिएल, जावं मिंगेल, जावं राफाएल, ते एक जण ते आर्कएंजल्स, महादूत म्हणटा. खंयचोय बोडवो आपले स्थकींच कांय काम करिना. एका बोडव्यान काम करी जाय जाल्यार, आतां गाब्रिएल बोडवो मोरयेक मेळोंक येता तर ताका देवाची आज्ञा गरज आसा. कीर्तन 103:20, साम 103:20, कीर्तन 103:20 आमी वाचता. साम 103:20 हांव वाचता, तुमी आयका. देवाच्या दुतानो, ताच्यो आज्ञा पाळतेल्या बळिश्ट वीरानो, ताच्या उतरांक लक्ष दितेल्यानो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. देवाचे दूत ताची आज्ञा पाळतले, ताच्या उतरांक लक्ष दितले. देखून हे उतर बोडव्याचे न्हय, ताच्या बोल्सांतले न्हय, हे उतर देवा बापाचे. देखून हो मान देव बापाचो मोरयेक. नामान देवाचे कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता आसा. देव बाप मोरयेक मान करता. आतां मगचनो जेजू विशय दिल्लेशें उपरांत नियाळ करया. पवित्र आत्मो मोरयेक केदाळा मान करता. बरी खबर मोरयेक मेळटस मोरी धांवी एलिझाबेथीक भेटता, तिच्या घरा वता आनी थंयसर वचून न मान करतस देवाचें उतर म्हणटा. लुकाचो वांजेलावस्वर 1:40, लूक 1:40. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतस तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोन, हें गरजेचें, एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. ही उतरां, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ, ही उतरां कोणाची? एलिझाबेथीची न्हय. एलिझाबेथी लागीं बॉल्स ना. ही उतरां निजाकी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणटा, म्हणजे पवित्र आत्मो एलिझाबेथी मुखांतर उलयता आनी मांयक मान करता. म्हणून स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आतां बापान मान केलो, पवित्र आत्म्यान मान दिलो. आतां जेजून मांयक मोरयेक केदाळा मान केलो. सबार जाणां जुवांचो वांजेल वाचता आसतना काना नगरांतलें लग्न
थंयसर जेजू एक उतर वापरता. काना नगरांत जेजू लग्नाच्या घरा पयलें असर हें केल्लो ताची महिमा परगट करूंक. आनी हें पयलें असर हें करन जेजू 30 वर्सांचो 30 years आनी ताचें परगट मिसांव ताणें सुरू करचो वेळ. हें पयलें असर हें करन ताचें परगट मिसांव सुरू केल्लें आनी तें ताणें आखेर केल्लें खुर्सार प्राण सोडतना. आतां दोनीय फावटी ताचें मिसांव सुरू करतना तो मोरयेक श्रीये म्हूण आपयता. श्रीये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक. आनी जेजू खुर्सार मरतना श्रीये हो तुजो पूत म्हणून परत एक फावटी श्रीये म्हणटा. जेजून श्रीये म्हणलो शब्द मोरयेक वापरलो. सबार जाणां हो श्रीये म्हणलो शब्द वापरला देखून आमी दंडळूंक पुरो. आमी हो शब्द समजून तर आमच्या बावडतान वा मोरयेक मान दिवच्याक आमी फाटीं सरोंक पुरो. पूण श्रीये म्हणलो शब्द जेजून ताच्या मिसांवाच्या सुरवेक आनी अखेरीक वापरला जाल्यार ताका अर्थ आसा. जेजू निजाकी हो श्रीये म्हणून कित्याक जेजून तिका आपयलें गी म्हळ्यार ह्या श्रीये विशयांत देवान उत्पत्ती ग्रंथांत कळीत केल्लें. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3:15 ओळ. जेनेसीस 3:15 हांव वाचतां. तुजे आनी श्रीये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो. तुजे आनी श्रीये मदें तुजी संतत आनी तिची संतत. हांगासर तूं म्हळ्यार कोण. तूं म्हळ्यार दुस्मान सैतान. तर जेजू श्रीये म्हणलो शब्द कित्याक वापरता म्हाका आयका आनी आयसो ओ नियाळ तुमी आयकोसो विसरोंक नजो. जेजू काना नगरांत ताचे मिसांव सुरू करतना मोरयेक श्रीये म्हणटा कित्याक जेजू म्हणालो माय आज म्हणसर तूं म्हजी आवय हांव तुजो पूत. हो आमचो संबंद आसलो आज म्हणसर आनी आमचें मिसांव लिपोवन आसलें गुप्ती. पूण आज सावन आमच्या संबंदांत एक मॅट मुखार. माय तूं म्हजी आवय हांव तुजो पूत मात्र न्हय बगार तूं ती स्त्री हांव ती तुजी संतत. तूं स्त्री आनी हांव संतत आनी आमी दोगांय मेळोन देवसराचेर सैतानाचेर झूज मांडचें परगट. इट इज ए ओपन वॉर अगेन्स्ट सेटन. दोगांय जेजू आनी माय मोरी मेळोन सैतानाचेर परगट तरान झूज मांडटात. आज मोगाचें न्हू देवसराक जेजूचेर आनी मायचेर झुजोंक जायना. तो झुजल्यार जिखना. आज देवसार जेजूचेर आनी मायचेर जैत व्हरूंक शकना. देखून तो कितें करता. देखून मोगाचें न्हू आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 12 आनी 17 ओळ. उगडापन ग्रंथ रेवलेशन अवस्वर 12:17 ओळ. हे पळोवन स्त्रियेचे रागान पेटलेलो महासरोप कितें करता पळया. जेजूचेर मायचेर झुजोंक शकना. देखून हो महासरोप तिच्या हेर भुरग्यांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर. आज दुस्मान सैतान देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर
आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोन आसा. देखून आज आमी कितें करचें? पळया, बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान मरयेक मान केलो, तिका उंच उबारल्या, तर आमी मरयेक मान करी जाय. आमी मरयेचो मोग करी जाय. आनी मोरी जेजून आमकां दिल्लें व्हडतें देणें. मदर मेरी इज द ग्रेटेस्ट गिफ्ट. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आनी एक विशय मोरये विशय हांव सांगता. तिचो पात्र आमच्या सोडवणेंत कितें, आमच्या साल्वासावान. हांव तुमकां एक घडीत दितां. फाटल्या थोड्या म्हयन्या आदीं हांव कुवैत पावुल्लों. 1 म्हयनो करेजमांत मिसावाक. कुवैटान 4 इगर्जो आसात आनी त्या 4 इगर्जांक हांव गेलों. 1-2 इगर्जांनी रेतीर जाल्या उपरांत 3ऱ्या इगर्जेक हांव पावतना 3 दीस रेतीर 2 दीस हांव देवाच्या मोगा आनी काकुळती विशयन सांगतालों. 3ऱ्या दिसा हरिएका कडेन हांवें मोरये विशयन सांगलें. मोरी काकुळतीची आवय. देखून हांव 3ऱ्या इगर्जेंत कुवैत सिटी कॅथेड्रलांत 3ऱ्या दिसा मोरये विशयन सांगता आसतना एकलें तरणाटें चेडूं मुखार बसुल्लें. पयलें तें आयकना. तें तिशीन पळयता, हिशीन पळयता, हेरांक पळयता, हांसता, तकली बोंदा घालता. म्हाका भोगलें ताका मोरयेचेर भावार्थ ना. तें मोरयेचेर पातयेना. ताणें मोरयेक पयस केलां. तितल्यार हांवें ल्हानशें मागणें केलें म्हज्या मनांत, म्हज्या काळजांत. मोरये, म्हाका कितेंय करूंक जायना, देखून ह्या वेळार तूं कितें म्हणी कर त्या भुरग्या पासत. इतलेंच हांवें मागलें. आनी त्या 3ऱ्या दिसाची रेतीर जाली, आराधन जालें, सकडां घरा गेलीं. उपरांत हांव त्या चेडवाक मेळटा म्हणलें धैर्य ना. पूण 2 दिसां उपरांत आनी एक कडेन एक शिकोवन आसली आनी हांव शिकोवन दिवंक थंयसर गेल्लो आनी हें चेडूं बुधवारा आयलेलें, मोरयेचेर भावार्थ नातलें, त्या शिकोवणेक रेतीरेक आयिल्लें. आनी त्या दिसा शुक्रारा रेतीर जावन मागणें जावन सकडां घरा वेतना हें म्हाका मेळोवंक आयलें. फादर, 1 मिनीट तुजे कडेन इल्लें उलोवंक आसा म्हणलें. हांवें सांगलें, बेगीन सांग, कितें जालें? तें म्हणटा, ताच्या दोळ्यांनी हांव दुकां पळयतां. आनी हें तरणाटें चेडूं म्हणालें, पोर बुधवारा तुवें मोरये विशयन सांगतना हांव आयकनातलीं, हांव विशीन तिशीन पळयतालीं, हांव हांसतालीं, म्हाका मोरयेचेर दुबाव आसलो, भावार्थ नातुल्लो. पूण हांव बुधवारा रेतीर जावन घरा गेल्लींच म्हजें मागणें जेवण जावन न्हिदोवंक वेतना म्हज्या रुमांत म्हज्या खटल्यार मोरी बसून आसली. आनी हांव गेल्लींच तिणें म्हाका पोटलून धरलें आनी म्हळें, हांव आसां आनी तूं पातये. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, मोरी खंडीत जावन आमच्या सोडवणेंत, आमच्या जिवितांत, आमच्या मोरणांत आनी आमी सर्गाक पावच्याक आमकां दिल्लें व्हडतें देणें, आमकां सांगात दिता, आमकां आदार दिता. देखून ह्या चेडवाक कितें जालें तें खंडीत जावन आमकां तिचेर भावार्थ, बरवसो, मोग आसलेल्यांक ती खंडीत करता. देखून हांव तुमचे मुखार आज पापा बेनेडिक्ट 16व्यान 2008 इस्वेंत एका मागण्याचो उल्लेख केल्लो. सांत बर्नार्डाचें मागणें. सेंट बर्नार्ड तो मर्याळ भक्त हांव तुमचे मुखार दवरतां. ही उतरां आयका. कित्याक मोरी कोण, आमच्या साल्वासावान तिचो पात्र कितें, आमच्या जिवितांत
तिसो पात्र कितें आमी सारकें ह्या ताच्या उतरांनी समजतां. आनी ते मागणें सांत बर्नार्डाचे पापा बेनेडिक्ट 16व्यान उल्लेख केल्ले अशें आसा. मोरयेक आमी दर्याच्या नेकेत्रांत पळया आनी तिका मोगान उलो मारया. तुमच्या आपायांत बेजारायंत दुबावांत मोरयेचें नांव चिंता. तिचें नांव तुमच्या वोंटा आनी काळजांतलें केदींच विसर नाकात. तिचे आदर्श घेतल्यार तुमची वाट सुकची ना. तिचे लागीं मागल्यार तुमी विरार जावची नात. तिचेर तुमची चिन्नां आसा जाल्यार तुमी सुकोवन पडचे नात. तिने तुमचो हात धरल्यार तुमी केदींच पडचे नात. ती तुमकां सांबाळता तर तुमी भियेवची गरज ना. ती तुमकां वाट वरीत तर तुमकां पुरो जावचें ना. ती तुमचेर दयाळ जायत तर तुमी तुमचो शेवट जोडतेल्यात, शेवट सर्ग जोडतेल्यात. हो पात्र मोरयेचो. आनी आतां निमाणें मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, तेर्स आमी दिसपडतें तेर्स करता. तेर्स कित्याक? मोरयेक म्हणटात रोजार माय. रोजार म्हळ्यार गुलोब. देखून रोजार माय म्हळ्यार गुलोबाची माता. आमी एक एक नामान मोरये म्हणटना आमी एक एक गुलोब तिका अर्पिता. 5 कण तेर्स आमी म्हळो जाल्यार 50 पवटी आनी 3 पवटी 50 आनी 3 पवटी 50 आनी 3 53 रोजस 50 आनी 3 गुलोब आमी तिका अर्पिता. हांव तुमचे मुखार तेर्स कित्याक करचो म्हणून ल्हानशें घडीत दवरता आनी तुमचे मुखार तेर्साचो महत्व म्हाका कळीत करूंक खुशी आसा. फादर गॅब्रियल आमोर्त म्हणून एकलो पाद्राप, फादर गॅब्रियल आमोर्त, रोमांत वातिकनांत एक मिसांवकर आसा. तो चीफ एक्झॉर्सिस्ट देंवसार धांवडावचें मिसांव करता. ताची प्राय सुमार 90 इयर्स आतां आनी ताणें 40 वर्सां हें मिसांव केलां. 40 इयर्स देंवसार धांवडावचें. ताच्या जिवितांत सुमार ताच्या मिसावान 70,000च्याकय चड 7,000+ देंवसराक धांवडायल्यात. आनी हो याजाक फादर गॅब्रियल आमोर्त एका पत्रार बरयता. त्या पत्राचें नांव झेनीत. आनी ताणें एक पवटी अशें बरयलें. ताचो एकलो इश्ट देंवसार धांवडावचें मिसांव करतना सैतान उलयलो. आतां सैतानान कितें म्हळें? हो सैतान म्हणालो, नामान मोरये म्हणनाका. सैतान म्हणटा काय नामान मोरये म्हणटना एक नामान मोरये म्हज्या तकलेर सुत्यान मारले बरी जाता. इट्स ए हॅमर ब्लो ऑन माय हेड. म्हज्या तकलेर सुत्यान मारले बरी जाता. एक नामान मोरये. देखून आमी तेर्स म्हणटना 50 आनी 3 पवटी सुत्यान देंवसराच्या तकलेक मारता. देखून सैतान वो देंवसार मुखार म्हणालो काय, जर आज क्रिस्तांवांनी संवसार भर सक्कड क्रिस्तांवांनी मेळोवन तेर्स केल्लो जाल्यार तांकां कोंताचें महत्व कळीत आसलें जाल्यार म्हजो नाश जातो, सैतानाचो नाश जातो. मोगाळ भावा आनी भयणी, आज सैतानाचो नाश जावच्या बदलाक आमच्या कुटुंबाचो नाश जाता. आमच्या कुटुंबान मागणें उणें जालां. आमच्या कुटुंबान तेर्साक महत्व ना. आमच्या कुटुंबांनी मोरयेक महत्व ना. पळया जुजे
जेजून कुर्सार तावन मोरयेक ताच्या हातान दितना आमी वाचता जुजेन कितें केलें वा जुवावन कितें केलें आमी वाचता देवाचें उतर जुवांव सवांजलावसवर 19:20 उपरांत शिसाक तो म्हणालो ही तुजी आवय ते गडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली आपल्या घरा वेली आमी मोरयेक घरा वरीसय आमच्या घरांत तिका स्थान आसा जय आमच्या घरांत तेर्स आसा जय होर तेर्साचो महत्व म्हणटात एक कोंत तें तुटोंक पुरो सुतान केल्लें पूण तें कोंत सैतानाक बांदूंक एक सांकळ चेन देखून मोगाळ भवनो आनी भयणीनो मोरयेचो मोग करया कित्याक बाप पूत पवित्र आत्म्यान तिका मान केला देखून आमी मान करया आनी तिचो पात्र आमच्या साल्वासावांत व्हरतो आमच्या जिवितांत व्हरतो आनी कोंताचें महत्व तेर्साचो महत्व निजाकी बो व्हरतो देखून आमी नमान मोरये म्हणटा नमान मोरये म्हणटना ताची जाप अशी दिता भगेवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर आतां आनी आमच्या मोरणाच्या काळी आमेन देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो इतलो नियाळ आमी समजल्या मोरी कोण कित्याक मान कोंत कित्याक तेर्स कित्याक म्हजी आशा आमी मोरये संगी आमचे जिवीत सारया मुखार सरया भावार्थांत घट जावया रुता जावया आनी मोरये मुखांत्र जेजूक लागीं सरया मोरये मुखांत्र जेजूचो मोग करूंक आमी शिकया कित्याक मोरये बरी जेजूक वळखली मोग केल्ली ताचो पाटलाव केल्ली कोणूच नात तो देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमकां आशिर्वाद करूं मोरी माय आमचे खातीर विनाती करूं सगळे देवदूत सांत भक्त आमचे खातीर विनाती करूं आमेन नमान मरिये कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्री आमी तो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे गुस्तीचें जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.